जिवांक प्रकाशवणी. चॅप्टर 1. जेजू क्रिस्तान प्रकाशयलें तें ह्या पुस्तकार बरयल्लें आसा. ही प्रकाशवणी ताणें देवा कडची घेतली. रोखडें कितें घडचें आसा तें आपल्या सेवकांक दाखोवंक देवान ताका ती केली. आपल्या दुताक धाडून जेजून ती प्रकाशवणी आपल्या सेवका जिवांक कळीत केल्या. हो जिवांव आपणें देखलां तितलेंय हांगा सांगता आनी अशें देवाच्या उतराक आनी जेजू क्रिस्तान दिल्ले गोवायकेक साक्षी दिता. येवच्यो आसात त्या घडण्याचो काळ लागीं पावला. देखून जीं कोण हें बागचीत वाचतात आनी जीं कोण तें आयकतात आनी तातूंत बरयल्लें आसा तें पाळटात तीं सुभागी. आजियेच्या प्रांतांतल्या 7 पवित्र सभांक संदेश. नोमान आजियेच्या प्रांतांतल्या 7 पवित्र सभांक जिवांव हे संदेश धाडटा. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा. तो ताच्या शिवासना फुडें आसात त्या 7 आत्म्या बरोबर तुमकां आपलो मोगाचो आशिर्वाद दिवं आनी शांतीन भरूंक. तशेंच जो खात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो पुनर्जिवन जाल्लो पयलो संवसारांतल्या पातशायांचो पातशाय त्या जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग कोत्ता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतलीं सोडयल्यांत आनी आपल्या देवाची आनी बापाची सेवा करूंक ताणें आमकां राजवटकी आनी यादनिकी केल्यांत. ह्या जेजू क्रिस्ताक महिमा आनी पदवी सदां सर्वदां. आमेन. हो पळयात कुपां वयर तो येता. सगळीं ताका तोपला तीं लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचें दूख कोत्तल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सरपदवेदार सर्वेस्पर. देव म्हणटा, हांव ओरोंब आनी शेवट. जिवांक जेजू क्रिस्ताचें दर्शन. हांव जिवांव तुमचो भाव आनी जेजूच्या राज्याची आसात तांकां सोंसणीकायेन कोश्ट आनी दुखी भोगचीं पडटात. तातूंत हांव तुमचो भागेली. देवाचें उतर हांवें परगटलें आनी जेजू क्रिस्ताक हांवें साक्षी दिली देखून पाटमोस नांवाच्या जुंव्यार म्हाका कैदी करून दवरलेलो. तो सोम्याचो दीस आसलो. त्या दिसा पवित्र आत्म्याचो भार म्हजेर आयलो आनी म्हजे फाटल्यान तुतुरेच्या आवाजा सारको एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, तूं पळयताय तें सगळें एका पुस्तकार बरय आनी एफेस, स्मिर्ना, पेर्गामुम, थियातिरा, सार्दीस, फिलाडेल्फिया आनी लावोदिसिया ह्या 7 शारांच्या पवित्र सभांक तें धाडून दी. म्हजे लागीं कोण उलयता काय म्हूण पळोवंक हांव वळ्ळों. तेन्ना भांगाराच्यो 7 दिवल्यो हांवें देखल्यो आनी त्या दिवळ्यां मदें मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो थंय आसलो. तो पांयां पर्यान लांब एक वस्त न्हेसलोलो आनी ताच्या अड्ड्याक एक भांगाराचो पट्टो बांदलोलो. ताचे तकलेचे केंस धवे आसले, लोंवे सारके, हिमा भाशेन धवे फूल आनी ताचे दोळे उज्या परी झगझगताले. आगट्यान निर्बेल केल्ले पितुळ्ळे सारके ताचे पांय चकचकताले आनी घसघशीत उदकाच्या लोटा सारको ताच्या ताळ्याचो आवाज. आपल्या उजव्या हातान तो 7 नोखेत्रां धरून आसलो. ताच्या तोंडांतलीं दोनूय वाटांनी पाजलोली तरसाद भायर सरताली आनी ताचें मुखामळ दनपारच्या जगजगीत सुर्या सारकें रसरसतालें. हांवें ताका पळयलो तेन्ना एक मेल्लो मनीस कसो ताच्या पांयाशीन हांव पडलों.
ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर घातलो आनी म्हणलें, भिवूं नाका, हांव तो पयलो आनी निमाणो. हांव तो जिवो आसा तो. हांव मेलों पूण आतां हांव सर्व काळाक जिवो आसां. मन्नाच्यो आनी पातालाच्यो चावयो म्हजे आदीन आसात. देखून तूं पळयताय तितलेंय बरोवन दवर. जावं आतां घडटा तें, जावं फुडाराक येवचें आसा तें, म्हज्या हातान धरलोलीं 7 नखेत्रां तुवें पळयल्याय आनी तशेंच 7 भांगाराच्यो दिवळ्यो. तांची गुपीत समजण ही 7 नखेत्रां म्हणल्यार 7 पवित्र सोबांचे दूत आनी 7 दिवळ्यो म्हणजे 7 पवित्र सोबा. देवाचें उतर हें.